Welcome back to Ingwa News. The Save Old Goa Action Committee, along with the local residents, visited the site of the alleged illegal construction opposite to the Basilica of Born Jesus on Sunday. During the inspection, they raised concern over the ongoing violation at the UNESCO-listed heritage site and the uncovered more historical cannon walls. हे जे कोण करतात आणि जांकां उजार केल्ले आसात तांकां घडये आमी कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा वो आनी कोण एजन्सीज म्हणटा वॉटेवर वी कॉल देम आनी जे कोण लूटमार आहा ते तांकां उजार करता हेंची अकाउंटेबिलिटी जावपाक जाय आनी जे कोण मेन आहा ते आमकां खबर आहा मेन आहा ते केन्ना दिसती पडना म्हणटच तेंची अकाउंटेबिलिटी मागपाक घडये आमकां जावचें ना नॉट पॉसिबल मे बी पूण जे कोण आमकां दिसती पडटात तांकां अकाउंटेबलायज करपाकूच जाय आयज पासून आमी सोडलेली आहा तांकां आयज पासून आमी परजा एक येयले बोर्ड मारले आयज येयले सिग्नेचर कॅम्पेन केली गेले घरा and wait for the next protest केन्ना आहा रे come on we are not protesters आमी प्रोटेस्ट करपाक हिंगा येयले ना आमकां कामां जाय ती बरी आहा तुमी हिंगा येयले ते कांय काम नासलेले म्हण हिंगा येवना पूण परतून आमकां हाडटा वी आर केप्ट बिजी बिकॉज दे वॉन्ट टू कीप रॉबिंग सो ह्या पासत प्रोटेस्ट म्हणटा ते आमचे न्हू आमी प्रोटेस्टर्स न्हू बट वी आर कन्सर्न सिटीजन्स वी आर कन्सर्न गोवन्स जेंकां आमकां दिसती पडटा जे भाशेन हे आख्खे षडयंत्र करून आमकां फटयल्ले केल्यात आनी चोरीत रावल्यात सो आस्क फॉर अकाउंटेबिलिटी आयज जरी तर आमी सिग्नेचर मारता जाल्यार लेट इट बी अकाउंटेबिलिटी एवरीवन हू सायन्स आयज तुमी जितले जाण सायन मारता ह्या मेमोरेंडमाचेर यू आर अकाउंटेबल your sign is accountable you will be charged for your sign उगडास धरा बेस्ते मान नाका sign मारपाक जाय म्हण we are not anti government I want to make this statement very loud and clear we are not anti government or government आमचो आमी विचून काढला आणि जशी परजा तशे राजा म्हणटच इफ राजा जरी तर आमचे चोर जाल्यार आमी चोर जाल्यार चोर आहाय तांकां उडोवपाक जाय सकल they don't belong over there they have to resign resign म्हणून बोर्ड मारता सांगपाक जाय आमी तांकां resign because you are not representing us तूं चोर आमी चोर न्हू and if you are representing us then you cannot be a चोर कित्याक आमी चोर न्हू तुवें म्हणला ते भाशेन हरे मरे चोर न्हू मरे आमी आयज डेव्हलपमेंट म्हणटा तो गरजेचो आमी ते स्टेजीचेर आहा डेव्हलपमेंट इरा डेव्हलपमेंट नाका आमकां जाय आमकां डेव्हलपमेंट जाय पण डेव्हलपमेंटाच्या नावान जी फोटिंगपणां चल्लेली आहा जे नागोवप चल्लेली आहा जी लूट चल्लेली आहा ती बंद जावपाक जाय आनी ही लूट खंय चल्लेली आहा भोव करून आयज आमचे मदें धर्माचो भेद जो घातलेलो आहा आनी हांव म्हणटा भियेनासतना म्हणटा आमच्या आयच्या सरकारान आमचो आयचो सरकार हो धर्मभेद करता हेचो कोणाक जरी तर प्रूफ जाय मुकडे उलोवपाक येयात पर्सनल आनी सरकाराक पासून जाय आपय म्हाका आनी उलय गाठ आहा जाल्यार तुका नाका जाल्ले बेश्टी केसीस घालून न्हू जाल्यार आमी भाव भयणीनो केअरफूल रावपाक जाय वी हॅव टू बी अलर्ट ही केस्तांवां आमचे मदें घालून जे कितें लूट चल्लेलो आहा तो मुखार वचना जावपाक दुसरे वाटेन जे लॉलीपॉप दाखयल्लें आहा आमकां डेव्हलपमेंट म्हूण डेव्हलपमेंट गरजेचो पूण जाय तितलोच तुमकां दिसता हो आमकां प्रसाद जाय असलो प्रसाद जाय प्रसाद म्हणल्यार कितें प्रसाद म्हणल्यार सगळ्या धर्माक खबर आसा क्रिस्ती धर्माक क्रिस्त प्रसाद म्हणटात हिंदू धर्माचे उतर ते प्रसाद देवाक बटयल्ली आमी परत घेतलेली ताका एक दैवीक एक कितें तरी मिनींग आसा पण हांगा दिला तो प्रसाद कसलो हो कसलो प्रसाद हो कोणाक जाय कोणाक नाका तर हांव आतां कांय कायद्याचेर येता कित्याक लांब जायना जावपाक फक्त एवेकनिंग म्हणजे अवेअरनेस वाडपाक मातशें अवेअरनेस वाडपाक जाय पयले सुवातेर हांव एक स्टेटमेंट मारता तो कांय जाणांक आवडचो ना पण तुमी मातशें समजून घेयात कित्याक खरें आहा तें म्हाका उलोवचें पडटा आमी हांगा उबे जे आसा तो धर्म सांबाळपाक उबे ना धर्म आसलो धर्म आसा आनी धर्म आसतलो हें तुमच्या मनान आसपाक जाय आमी हांगा जे आसा ही सुवात जी आसा हांगा हेरिटेज कॉम्प्लेक्स म्हणटा हांगा युनेस्को जी संस्था आसा इंटरनॅशनल संस्था युनायटेड नेशनाची ताणें हाका मान्यताय दिल्या की इट इज अ वर्ल्ड हेरिटेज सायट
युनेस्कोच्या वेबसायटीचेर तुम्ही मारीत जाल्यार तुमकां मेळटले. ओल्ड गोवा इज अ वर्ल्ड हेरिटेज सायट. सो आमी जे आसा ते गोंयकार म्हणून आसा हांगा ह्या हेरिटेज झोनाचे रक्षण करपाक. हेका एक म्हत्व आसा. हेरिटेज म्हणल्यार कितें तें तुमी मागीर समजून घेवचें घरा वचून. हे म्हत्व सांबाळपाक न्हय फक्त क्रिस्तांव, आतां म्हजो इश्ट योगेश बाब उलयलो अशें करून सगळे धर्माचे लोक गोंयकार म्हणून हांगा रक्षण करपाक उबे आसा. हें तुमच्या मनान पयलें आसपाक जाय. एक्सपोजिशनाच्या टायमार 40 दिसाच्या एक्सपोजिशनाच्या टायमार हांव 2-3 फावटी उलयला आसतलो. कांय जाणांनी म्हाका पळयला आसतलो, कांय जाणांनी म्हाका क्रिटिसायजूय केलो. कितें उलयता रे तूं? एक्सपोजिशन जालें मरे बरें. हांवें म्हणलां बरें जावंक ना. फक्त म्हणलें एक्सपोजिशन जाले उपरांत 2 म्हयन्यांनी एक्सपोजिशनाचो व्हॅल्यू तुमकां कळटलो. कित्याक म्हजो बेजीक डिमांड 2008 पासून मास्टर प्लॅन ह्या सुवातेर जावचो. हांव मागता म्हणून न्हय, युनेस्कोचो डिमांड आसलो हांगा मास्टर प्लॅन जावचो म्हणून. आनी ह्या युनेस्कोच्या डिमांडाचेर युनेस्को म्हणल्यार खंय? ते खंयचे तरी विदेशांत बसता. युनेस्कोचो जो भाग हांगा इंडिये भितर बसता ताका म्हणटा ASI. पळय हांगा बसता ते. ह्या ASIची जबाबदारी. आनी हांव ASI ताका लागून मास्टर प्लॅना बद्दल कांय म्हणना, कित्याक ASIनूय खूब अशी पावलां मारली हांगा मास्टर प्लॅन जावचो. फक्त एक संस्थेक हें जाल्लें नाका, तो म्हणल्यार गोंय सरकार. न्हय आतांचोच, हाज्या पयलीं येवन गेल्या तेय सरकारांक हें नाका जाल्लें म्हणून ह्या आज मास्टर प्लॅन ह्या गोंयांत जावंक ना, ह्या ओल्ड गोव्यात जावंक ना. आनी म्हणून हे सगळे बंगले आनी हे सगळे हायवे आनी हे सगळे डेव्हलपमेंट हांगा येवपाक पावले. कित्याक? हो मास्टर प्लॅन आज पर्यंत खंयच्याच सरकाराक जाल्लो नाका. वेदर इट इज प्रोहिबिटेड झोन कांयच करपाक मेळना. रेग्युलेटेड झोनान सुद्दां द मोमेंट यू फायंड आर्किओलॉजिकल फायंडींग, द मोमेंट यू सी सम आर्किओलॉजिकल फायंडींग, जशें कॅनन बॉल्स ताणें सांगला आनी हांवें पळयलें काल, द एक्सकवेशन हॅज टू स्टॉप फोर्थवीथ. हांवें सांगपाची गरज आसा? हांव कोण? हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक विचारलें, ताणें हळू पळ काडलो. खरें सांगता तुमकां हांव, म्हाका दिसलें खूब लोक येतले म्हणून काल, पूण तो गेलो. तो भियेलो आसतलो पूण तो गेलो. पूण ताणें आनी ह्या सगळ्या संस्थांनी हें पळय हांगा डिस्ट्रक्शन केलां. दे हॅव टू फेस द कॉन्सिक्वेन्सीस. हाव आय टोल्ड माय फ्रेंड काल जो आसलो बरोबर, आनी खरें सांगता हांव, व्हडवी कांय सांगना, इट इज जस्ट अ डिवायन टच. आमी पावले, चुकून पावले, एंड द वर्क स्टॉप. ना जाल्यार आज पर्यंत तुमकां हें कांय दिसचेंच नासलें. हें सगळें वचपाचें. कित्याक फायनली जेन्ना हांवें ते हे पळयले पळय कॅनन बॉल्स, आय जस्ट कितें करपाचें, आय कॉल्ड द PI. आय एम रियली थँकफूल टू दॅट PI, व्हेरी कोऑपरेटीव. आय डीड नॉट मीट हिम. फोनाचेर ताणें कोऑपरेशन दिलें, रोखडेच ताणें हांगा मनीस धाडले. आनी आय टोल्ड देम, हांव आनी तुमकां कांय सांगना, ह्या आर्किओलॉजिकल फायंडींग जी आसा ताजो पंचनामा करा आनी गिव इट टू द ASI फॉर पोजेशन. कित्याक हाणें म्हाका सांगलें कॉन्ट्रॅक्टरान ऑलरेडी कॅनन बॉल चोरून व्हेले म्हणून. सगळ्यान पयलीं म्हणजे आमी पळोवपाक बिफोर आनी आफ्टर. बिफोर द 8th बेस्ट सिटी ऑफ द वर्ल्ड आनी आज कितें आसा ओल्ड गोवा? कितें आसा? राज्य जे धंदे आसा ते कोणाला हातीन आसा? भायल्या लोकांचे मरे. जे गायड आसात हांगा, जे गायड आसात, आय डोंट नो, रजिस्टर गायड आसतले, पूण अनरजिस्टर्ड गायड, टुरिस्ट गायड म्हणटा ते कितेंय ते सांगपाक भोंवता लोकांक. हे तुमकां खबर आसा हांगसर? केन्ना लक्ष दिलां? फोटोवपाक भोंवतात. आमचोच इतिहास हे भायले लोक येवन आमकां हांगा फोटोवपाक भोंवतात. हे दुर्दैव. वी have to ban them in this place. Now very important, you need to understand, this is a fortified city and this city has to be protected. It has to be declared a protected monument. आणि हे जे पळय जेन्ना पळय एक्सकवेशन करतात आनी कन्स्ट्रक्शन करतात, जेन्ना कॅनॉन बॉल अशें सांबाळटा नाल्यार कसली इतिहासीक गोष्ट जी सांबाळटा, जी सांपडटा,
त्या टायमाचेर द गव्हर्नमेंट हॅज टू कॉन्फिस्केट इट and they have to start the excavation of this area, the archaeological excavation of this area, and this development has to stop. त्यामुळे प्रसाद असो ना महाप्रसाद असो. सो तेका लागून आमी ओल्ड गोवाकारां आतां उठलेली हा हिंगा आनी कांय येवंक दिवचे ना. एज पर प्रसाद स्कीम हिंगा ते म्हणटा some mini mall is going to come, and in that mini mall there is one this that the tourism department will be handling all the churches and all through that mini mall. They will be given coupons or tickets, whatever. माझी एकूच क्वेश्चन तिंका, तुम्ही टिकेटी दिता जाल्यार आमची इगोट जी आसा ते आमकां काजरां आसा, आमची फ्युनरल्स आसा. सपोज आतां म्हाका टिकेट, हांव टुरिस्ट, म्हाका टिकेट दिली आनी हांव तूं गेले भितर, I will naturally say I want to go inside. Why will I wait for your funerals or your marriages? I'm not interested. I've paid for it. So where do we stand then? Our parish priest also is with us. All the priests, everyone is with us. So don't feel that na padring podlele na. No. Asa जायते पाद्री आमच्या बरोबर आसा. कित्याक आमी फकत हिंगा आमी सेव करूंक येयल्या.